Today, I glorify the Lord for the beautiful gift of a new bishop He has given to the church in a very special way to the church of Synod. I glorify the Lord for the gift of Father Agnello Pinheiro, now Bishop Agnello Pinheiro, who has been a student of the Patriarchal Seminary of Rashod and who was a part of the staff, being a professor and formator in this seminary. He has contributed a lot. Monsignor Agnello Pinheiro आमचे द्रामापूरचे फिरगोजेन 2022-2023 वर्सा पारोकल ॲडमिनिस्ट्रेटर कसो हांगासर आयलो. द्रामापूरचे फिरगोजकारांक जायतीं ताणें अदीक करून युथा सवें एसोसिएशन आसात तांचे सवें खूब मोग दाखयलो. कोरो गवडी कसो आमचे फिरगोजेन तो वावुरलो. सगळीं बरेपणां आमचे बरोबर ताणें शिपडायलीं. सगल्यांक एक कशें, कोणाक डिफरेंशिएट करनासतना सगल्यांक एक कशीं ताणें आपणायलीं आनी होच मोग ताणें सगळ्या द्रामापूरच्या फिरगोजकारांक ताणें शिपडायलो. ह्या ताच्या नोम्यारपणाक आमी तयारी करतना आमी ताका बरें येस आवडेता. With a heart filled with gratitude, I thank the Almighty, the Holy Trinity, for such a gift in our family. The appointment of Father Agnello Pinheiro, our youngest brother, as the Bishop of Sindhudurg. I'm the elder sister of Father Agnello Pinheiro. So how many brothers and sisters in the family? We are all together 9 of us. I'm the eldest. Second one is Antonetta Fernandez. Then Piedad Fernandez. After that is Father Richard Pinheiro. After that is Severina Miranda. Then Santana Culasso. Francis, my brother Francis Pinheiro. Melito Pinheiro. And the youngest is Father Agnello Pinheiro. Yeah, I also am very happy that Agnello, my younger brother, got this opportunity to become a bishop. We thank Almighty for all this. आमचो भोवमानीस बिशप-elect Monsignor Agnello Pinheiro हाची खबर आयकून आमकां एकदम संतोश आनी खुशालकाय भोगली. Monsignor Agnello Pinheiro हाका हांव भुरगेपणा साकून वळखता. आमी शिवनारींत रायतूरच्या शिकतना तो एक ऑल्टर सर्वस कसो आसलो थंयसर ल्हान आसतना येतालो मिसांचेदार करून आनी ह्या भशेन. आनीक ताजे उपरांत तो शिवनारींत गेलो. तेज्या मुखार आमी पाद्री जाले आनीक एक बरो गुणांचो पाद्री जालो. आनीक ताच्या उपरांत ताका अदीक म्हाका ताची आवड जाली ताचें प्रवचनां प्रिचींग. अ व्हेरी वंडरफूल प्रिचर, हुशार पुरगुटणार. आमचो पागीवन आपूण जसो हुशार पुरगुटणार आसलो त्या भशेन ताचे प्रवचनां, ताचें मीस करप आनी ताची उतरां, ताची स्टोरीज पळय घालता लोकांच्या काळजाक सदांच लागतात त्या भशेन. आनी जायतो लोक ताका ताचें वंदन करताले ताच्या प्रवचनाक. आतां हांव जायत्या फिरगोजांनी भोंवलां आनी दुसरे पाद्री ताका सगळे कडेन ताका प्रिचिंगाक वी टू गीव इम्पॉर्टन्स टू हीम ताका आपयतलेच. आनी लोक सुद्दां एक फावट आयलो खंयच्या गांवांत फादर आग्नेल केन्ना येतलो तो ताका हाड आमकां नवेनाक क्रेस्ताक हाड हें लोकांचें सान आमकां येतालें सजेशनां. म्हणूच आमच्या गोंयांत जायते कडेन Monsignor Agnello Pinheiro ताका सदांच एक नांव आसा. तेतूं हुशार पुरगुटणार आनी त्याच बरोबर आमी ताका वळखता त्या भशेन तो एक बरो गुणादीक भुरगो.
स्पिरिच्युअल पर्सन ताका हांव जायते फावटी पळयतालो हांगा केन्ना मिसाक येतालो तो आमच्या रायचूरचे फिरगोजीन हांव लेडी ऑफ इस्नोज राशोल मिसा आदी मागणें करप मीस जाल्या उपरांत ब्लेसड सॅक्रमेंटा फुड्यान वचप आनी थोडोसो वेळ सारप इज स्पिरिच्युअलिटी न्हू आनी तो मीस करतना सुद्दां तेगे प्रवचन करतना ही स्पिरिच्युअलिटी तेगेली स्पिरिच्युअलिटी इज टू रेडिएट Like, subscribe, and get notified.